शैलेश बाब, तुम्ही येयले हांगासर जे युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट चिंबलकार हांगा स्ट्रायकार बसल्या पळय ते तर तुमचे हे कित्याक लागून येयले तुमी? पण ॲक्च्युली हांगा मॉल येवंक जायना. दुसरी गजाल, सरकार कोणाचोय आसूं, सरकारान कोणूय बसों, जेन्ना जनता जनार्दन आसता पळय तेंचे जेन्ना अपोज आसता, तांकां जेन्ना काही गजाली नाका आसता पळय तेन्ना सरकारान त्यो करूंक जायना. सरकारान इन सेन्स कोणी करूंक जायना, ज्या लोकांक ह्या जनतान निवडून हाडून सरकार घडयला पळय त्या लोकांनी करूंक जायना. एका सिंपलसो थॉट आसा, आमी सगळ्यांनी सिवीक शिकला, कित्याक सरकार आमच्या खातीर आसता. सो आमचे जे विचार आसा, आमचे जे प्रश्न आसा आनी आमचे जे प्रॉब्लम्स आसा हे सरकारान पयलीं समजपाक जाय. जेन्ना चिमलची जनता हांगा जर हंगर स्ट्रायकाक बसता की हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून, हेका खुबशे तेंच्यांनी रिजन दिलेली आसा, जी कोर्टान सुद्दां ती गेल्या आनी खंय तरी एप्लिकेबलू आसा. तर म्हाजो एक सिंपल प्रश्न आसा गोंयच्या सरकाराक, हांव पर्टिक्युलर आमदार किंवा खंयचो मंत्री म्हणिना, जेन्ना तुमच्या वोटरांक, आतां हे स्पेसिफीक उलयता, सरकाराच्या वोटरांक जर हो मॉल नाका तर सरकाराक कित्याक जाय, हो एक प्रश्न येता. हो जनता जनार्दनाचो प्रश्न येता. तशें जर आमी पळयत जाल्यार अशें आयकूंक येयलें की हांकां स्टॉप वर्क नोटीस आसा पंचायतीची, तरी ह्यांच्यांनी खंयच्या पावराचेर हें काम रातचें चालू दवरलां. तशें जर पळयतलें जाल्यार हेंच्यांनी वायलन्स केलेलें आसा, सगळीं सॅक्शनां आनी सगळे अमायंट्स. कारण जे बी ब्रेकर आसता पळय, रॉक ब्रेकर आसता, हांकां 6 उपरांत एस्केवेशन करपाक अधिकार आसना. तर हे रातचे जर हें करता तर हें खंय तरी कोणाच्या तरी आशिर्वादान करता आसतलें. आनी ही जी जबरदस्ती चल्ल्या पळय लोकां बरोबर, कारण हे चिमलकार आयज हंगर स्ट्रायकाक बसले. आयज आमी 2025तल्यान 26 वयता, तर कितें तरी उदारगत जावपाक जाय न्ही. आमचो CM सदांच म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय, आमी सरकार खंय तांच्या प्रत्येकाच्या दारान आसा किंवा वयता किंवा वयतले, हे 3 गजाली तो उलयता. तर आयज तेजे वोटर हांगा रस्त्यार कित्याक आसा, हे प्रश्न सरकारान आन्सर करपाक जाय. तेज्या उपरांत पयल्याच पयली गजाल आसलेली, जेन्ना ही कंप्लेंट जाली हांगा, जेन्ना ह्या लोकांनी कंप्लेंट केली, सरकारान पयलीं भायर सरोंक जाय आसलो. कारण हो जो जमनीचो स्टाटा आसा पळय, हो ब्लॅक आनी लॅटरायट हो मिक्स स्टाटा आसा. जर आमी पळयलो तर जेन्ना असलो स्टाटा आसता पळय तेन्ना हांगा झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स लावप खूब गरजेचो आहा. ताका ZOI म्हणटा आमी. कारण सकयल एक नदी आसा, थंय सकयल कितके तरी गोंयकारांची घरां आसा. आयज हांगसरलो जो आमदार आसा तोय BJPचोच आसा आनी BJPचें सरकार आसा. तर सकयली घरां आसा, जर एक्सकवेट जालें आनी खंय तरी जमीन हाल्ली आनी तेजो जर वर्टिकल डॅमेज जालो तर अख्खो लँडस्लायड जो आसा तो लोकांच्या घरांनी पावतलो. आमी फातर्प्या पयले स्टॅम्पेड जाले, लोक मेले, बर्ज जाले, थंय लोक मेले. आजुनूय सरकाराक लोकांक मारून उडोवपाचें आसा काय हांगाय लँडस्लायड करून? हे जे प्रश्न आसा पळय हे सरकाराक करता हांव आमच्या वोटरांच्या वाटेंतल्यान. सो म्हाजी एक क्लियर कट मॅसेज आसा गव्हर्मेंटाक, जर लोकांक नाका न्ही तर तें बंद जावंक जाय. जे लोकांक नाका ते सरकाराक नाका असो एक कायदो आसपाक जाय. हो कायदो आतां हो सरकार हाडटलो काय फीर ह्या सरकाराक घडोवन खंयचो दुसरो सरकार घडोवचो पडटलो, ते फाल्यां मागीर जनता जनार्दनाच्या हातीन आसा. तर तुमी आदवोगाद म्हणून हो प्रश्न तुमकां आतां कितें आहा, स्टे आहा, ऑलरेडी स्टे आहा, हय हो मॅटर साब जुडीस आहा. हय तर ह्या अधिकाऱ्यांक कित्याक घाई आहा ते काम फुडें व्हरपाक? पळय, जेन्ना सबजुडीस आसा पळय तेन्ना जो पर्यंत कोर्टाचो निकाल लागना हांगा कांय जावंक जायना, खंयच्योच हालचाली जावंक जायना. एक्चुली प्रायमरी अरेस्ट जावंक जातलें जेन्ना काम स्टार्ट जाल्लें तेन्ना. हांवें तेंच म्हटलें न्ही, हो सरकार खंयचे वाटेन वयता पळय ते ह्या जनता जनार्दनाक कळना. आतां ताका मल्टिपल जागे आसता. जेन्ना आमी सबजुडीस म्हटलें काय ना, भायर सरपाक खुबशे जागे आसता. ती युती आसता जी कोर्टान घडटा. आतां कोर्टान घडलां कितें, स्टेटमेंट जाला काय ना, रेकॉर्ड जाला तें म्हाजे कडेन अजून नॉलेज येवंक ना. जर म्हजे कडेन येयल्ली तर आयज हांव तेजो पुरावो तुमकां आढावो दिवपाचो. पूण हांगा उलयतना आमकां जनताचें पळोवपाक जाय न्ही. हांगा कोर्टान कितें घडटा तें ना, तर हांगा जनता जी आसा, हे जे आमचे वोटर आसा, हंगर स्ट्रायकाक बसा सारकी परिस्थिती ह्या सरकारान 2-3दा कशी हाडली काय म्हणटा आपल्याचेर. जेन्ना तुम्ही म्हणटा सरकार तुमच्या दारी, तर ह्या हंगर स्ट्रायकाच्या लोकांच्या दारी कित्याक सरकार पावलो ना? तेंची घरां मोडटली काय ना हेजो विचार कित्याक सरकारान केलो ना?
हे सगळो विचार जर केल्लो तर सरकार आमच्या दारी खंय तरी बरोबर वाक्य आसपाचें. तर आमी म्हणटा कितें डेमोक्रेसी आमची कंट्री डेमोक्रेसी आनी डेमोक्रेसीन कितें आसता एक गव्हर्मेंट आसता पळय तो फॉर द पीपल ऑफ द पीपल बाय द पीपल म्हणटा पूण हांगासर उलटेंच जालेलें आहा ना, ते हे- लोक- हे लोक- हांवें म्हाज्या फाटीं एका बायटान म्हटलां बाय द पीपल फॉर द पीपल. आतां कितें जालेलें आहा बाय द वोट गेट द MLA. हे जो पर्यंत ट्रेंड बदलचो ना पळय त्या पर्यंत हो सिविक्सचो जो धडो आसा पळय हो रियलिटीन येवचो ना, खंय तरी एक्झिस्टीन जावचो ना. आयज हें सगळें बदलपाची गरज आसा. आयज हे जें कितें पळयता पळय वॉट डजंट मॅटर की बाबा हो सरकार उडयलो आनी खंयचो दुसरो सरकार हाडलो. आमकां लोकांची मेंटलिटी चेंज करपाक जाय. ती मेंटलिटी जाय आमदारा भितर, पंच आसता तेंच्या भितर, ZP आसता तेंच्या भितर, MP आसता तेंच्या भितर. ही मेंटली जाय की बाबा हे म्हाजे गोंयकार, हो म्हाजो जनता जनार्दन म्हणजे देव. ही मेंटली जो पर्यंत हे पंच, सरपंच किंवा ZP, आमदार, खासदार यांच्या तकलेन येयना पळय तो पर्यंत हो बदलाव घडप खूब डिफिकल्ट आसा. सरकार खंयच्याय पक्षाचो येवं हो बदलाव घडचो ना. हे आमी पयलीं सुदारपाक जाय न्हू. बाय द पीपल फॉर द पीपल हे सगळें बरोबर आसा बट टुडेज ट्रेंड इज वॉट बाय द वोट. By the दिस इज vote. वॉट हॅपनिंग. हां